सांगपाक पळयता की हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक पळयता की तुमी जे हे धरणे धरला न्ही ते मातशे तुमचे तुमी सावरून दवरूंक जाय कित्याक आमी तुमचे सगळे डिमांड्स हाज्या पयलीं सरकारा पर्यंत पावयल्ले आसा आनी आतांय पावयल्ले आसा बेश्टे धरणे धरून करून काय जावचें ना प्लीज हांव म्हजें म्हणणें अशें आसा की आमी जे तुमी डिमांड्स केल्या ते आमच्या कायद्यान बसता काय ना ते पयलीं पळोवपाक जाय जे कोर्ट टर्मिनस स्टाफ आसता तांकां स्टायफंड पेन्शन कशी मेळटली बरें तुमी दिलें न्ही ते आमी धाडूंक तरी जाय न्ही आमकां टायम जाय न्ही आं कितलो म्हणल्यार आतां आमकां आतां आयक नोटीस पिरियडा पयलीं हांवें हें कित्याक केलें तशें न्ही आतांच दिले आतांच जाता सरकाराचे तांकां विचारा पयलींचे डिमांड दिले तेन्ना कितल्या वर्सांनी मेळ्ळे तांकां पूण हांव म्हणिना दिवंक जायना म्हणून दिवपाक जाय जाल्यार दिवपाकूच जाय कायद्यान बसता ते करूंकूच जाय नोटीस पिरियड फर्स्ट प्रश्न न्ही तुमी आतां आज त्या दीस आयली ताज्या पयलीं म्हाका केन्ना कोणें येवन बाबा डायलॉग केल्लो ना की आमी अशें डिमांड करतली अशें आसतलें कांय ना त्या दीस आयली हें केलें डिमांड दिले गेले पूण हांव VC आशिल्लें म्हूण हांव ते दीस मेळूं ना हांव मुद्दम ऑफिसान आशिल्लें तेन्ना कोणें येवन पळोवचें आशिल्लें हांवें आनी कोणा पब्लिकाक घेतला जाल्यार हांव मुद्दम तुमकां इंटेन्शनली कित्याक डिलाय करतलें I have always treated you with respect. Even I don't have any intention of hurting anybody. खंय न्ही पूण हांव म्हजे इलेक्शन ड्युटीक आसा न्ही हांव खंय हेतून आसा इम्पॉर्टंट म्हणजे कशी तुमी खंय वचून बसतली आनी आमी येवपाची अशी तुमची अपेक्षा तुमी म्हजे कडेन कित्याक येवना म्हज्या कॅबिनान कित्याक बसना तुमचे कॅबिन तुमचो आवय बापूय कोण हांव न्ही तुम्ही म्हजे कडेन येवंक जाय तुम्ही खंय ना इलेक्शनाचो प्रश्न ना तुम्ही आता म्हणटा म्हणून सांगता की तुमचं आझाद मैदान हेड ऑफ डिपार्टमेंट बसता गो ना न्ही पण तुमकां केन्ना हांवें ना म्हणला यो म्हणनासतना केन्ना ना म्हणला कोणाक डिसरिस्पेक्ट केला जाल्यार सांगचें एज अ ऑफिसर आय एम होल्डिंग ऑल द थिंग्स एंड आय एम डुईंग एवरीथींग टू यू केन्ना तुमकां डिसरिस्पेक्ट केला केन्ना तुमचें आयकुना अशें आसा आमी सगळे पुटअप करतात सांगता थंय आसा जेन्ना आमकां CMान एश्युरन्स दिले बजेटान अमूक करतले अमूक आमी सगळ्यो फायली पावयल्यो पयर तुमकां ऑर्डर सुद्दां काडली इन्क्रिमेंटाची केन्ना आमी तुमचे दवरून बसले अशें कांय ना न्ही हे इतलो हट्टास कित्याक केला तुमी प्लीज म्हजो रिक्वेस्ट आसा तुमकांय त्रास आमकांय त्रास सगळ्यांक त्रास प्लीज डोंट टेक एनी टेंशन युअर थिंग्स वील बी डन प्लेस एट प्रॉपर प्लेस मातसो टायम दिया प्लीज हांव कोण धमकी दिता शाण्या कोणें दिल्या तुका पळय आमच्या ऑफिसांतल्यान कोण धमकी दिना तो कायद्यान आसा तें उलोवचें पडटा धमकी न्ही कायदो कितें आसा तो पळय हांव जेन्ना म्हज्या भुरग्याक तापयता न्ही तेन्ना हांव तें इंटेन्शनान तापयता ताका मर्डर करपाचें तापयना टर्मिनेशन न्ही नो पळय आमी कितें म्हणटा को टर्मिनस डेली वेजीस स्टाफ आसा तांणी इलिगली करूं जायना पळय तांचे अल्टिमेटली डिसिजन कितें तांकां सस्पेन्शनान दवरूंक मेळना तांकां काडून उडोवचें पडटा सो तें काडून उडोवचें सांगचेंच पडलें न्ही पण आनी एक सांगता तुमकां सगळ्यांक सांगता प्लीज बरे भशेन तुमी आमचो मिटयात हे करात तुमी वचात आमी तुमचे डिमांड सगळे पावयता जे कितें पळय तुमकां कायद्यान मेळटा तें मेळटलें ना इतले दिसाचो प्रश्न ना हांव सांगता तुका आत्तां दिलें आत्तां जालें खंयच्याच गव्हर्मेंटान जावना ना हांव सांगता तुका जाय जाल्यार आमी तुमकां हिस्ट्री दितात पण एक गोष्ट सांगू भाऊ तुका भाऊ एक गोष्ट सांगताय जी कोण पीडित आसा न्ही तांकां उलोवनी म्हाका म्हजे कडेन कंटेक्ट करूं न्ही पळय एक गोष्ट सांगता तुका तूं हांव म्हज्या हेज्या प्रमाणे तुका सांगता आय रिस्पेक्ट यू युअर स्टँड युअर एवरी सपोर्टींग माय सिस्टर्स ब्रदर आय डोंट मायंड पूण तांकां कितें आमी इंटेन्शनली केलां अशें दिसता जाल्यार ताणें आमकां विचारचें आमी सांगचें कितें डिमांड केल्ले तांचे आमी पुरे करूं ना तें आमी खंयच्या वाटेन हें जाल्यार ती सांगचें अशें म्हाका म्हजें म्हणणें आसा दुसरें ही इतली एरोगन्सी करपाची न्ही शाण्या आमी कोणें करपाची न्ही ना तूं आवाज चडयनाका बेश्टो आवाज चडयनाका चड कोणाक म्हणटा आवाज चडयनाका तुजे कडेन उलयता ना म्हज्या सिस्टरांचे कडेन उलयता म्हज्या आंगणवाडी
भयणी आसा तांच्याकडे उलयता तांकां सांगता हांव की तुमी राव एरोगन्सीचो प्रश्न ना तुमी थंय बसप हांगा येवप हांगाच रावता म्हणप हांव कळनाच म्हणून तांकां हांव शाण्या म्हणून उलयता तांचे हांव शाण्या म्हणून उलयता पूण एरोगन्सी इज दीस वॉट ही इज टॉकिंग नो नो आय एम नॉट आय नेवर टॉक एक दीस तरी विचार तांकां हांवें मोठ्या आवाजान उलयला जाल्यार हांव केन्ना उलयना हय वाचल्या तुवें आयकाय खंयच्या कायद्यान बरयला की तुका को टर्मिनस स्टाफाक सॅलरी दिवची पेन्शन दिवची रिटायरमेंट बेनिफीट दिवचे ते म्हाका सांगचे तुमी पूण तरी सुद्दां हांव सांगता हांव पुटअप करता म्हणून तुम्ही म्हाका सांगा खंयचो एक डिमांड जो आसा जो इलिगल आसा तो तुमच्या हितून बसना एक दुसरो तू पळय तूं ती राव पयलो सांगता तुका पयलोच डिमांड तुमचो आसा की तांकां रेग्युलर म्हणून ट्रीट करची गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणचे तांकां सॅलरी दिवची तांकां टिचरी वदन म्हणचे तुम्ही सांगा तांचे ICDS ऑर्डर वाचल्या तुम्ही ना हांवें वाचल्या हांव अपॉइंट करता म्हणटका हांवें वाचल्या तुम्ही वाचा मातशी तुम्ही वाचा मातशी पयलींच सांगता हांव वाचला हांव जाणा न्ही नो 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 आय एम टेलिंग यू नो फर्स्ट डिमांड वॉज दीस यू कॅन आस्क हर पळय नाल्यार तुमी ड्राफ्ट केला आसतलो तो तांचो नासतलो तो तर हय तुमकां दिसता मगो की हांवें तुमकां सॅलरी दिवना तुमकां सॅलरी दिवपाक मेळटा बरें खंयच्या राज्यान आमच्या राज्या परस चड दिवना गो कोणाक दिला ते सांगा तुमी म्हाका खंयच्या राज्यान दिला तुमकां मागीर गोंयची जाली जाल्यार सुद्दां आमी दिवना तुमकां प्रत्येक वेळार जेन्ना डिमांड करता तेन्ना तुमकां आमी दिवना ना दुसऱ्या राज्याची न्ही जेन्ना ही स्कीम दुसऱ्या राज्यान जाता तेन्ना दुसऱ्या राज्याचें कंपॅरिजन करचें पडटा कित्याक करची ना पयलीं न्ही तशें न्ही पण हांव दुसरें कितें सांगता तुमकां जर आयकोपाचें मनन आसा जाल्यार हांव अपुर्बायेन सांगता बाय मातशें तुमी आतां तुमी हांव सांगता तुमकां की तुमचे सगळे हे पोचल्ले जातले फायली पुटअप जातल्यो सगळे जातले पूण आतां तुमी घोड्यार बसून जर अशी करीत जाल्यार प्लीज प्रॉब्लेम जातलो तुमकांच प्रॉब्लेम जातलो पण 7 तारखेक तुम्ही रिप्लाय दी म्हणटा 21 तारखेक 7 तारखेक तुम्ही मोर्चा हाडलो कसो जर तुम्ही डिमांड दिवपा आयली जाल्यार दोगा तिगा जाणां येवपाची किंवा युनियनूच येवपाचें सकल लोक जमलो कसो ती पळय एरोगन्सी करपा जायना म्हणटा त्या खातीर म्हणटा हांव जमलो कसो तुमचो लोक तुम्ही बायट कशी दिली फायंड आउट करनासतना बायट कशी दिली ना अधिकार यू कॅन टॉक एनीथिंग आय डोंट माइंड बट स्पीक द ट्रूथ नो Speak the truth. No, what is the fact you have seen? Constitution म्हाका शिकोव नाका तूं गरज ना हांव एक सांगपाक पळयता सगळ्यांक तुम्ही बरे भशेन अपुर्बायेन घरा वचात आनी तुमची डिमांड्स हांव सगळे दिता I can only request you आनी तांकां हांवें बाबा पुता करून सांगला धमकी दिवना धमकी पळय तुमकां जर हें उचलून घालपाचो घालात काय प्रॉब्लेम ना हांव तुमकां प्रत्येक फावटी सांगता तुमचे कितें डिमांड्स आसा ते तुमी सरळ मांडात ह्या फुडेंय मांडल्यात आनी तुमचे हे आयकल्ले वतले ना अशें ना आनी आमकां अजून पर्यंत सांगता 2012 2019 आनी 2021 तुमकां डिमांड सगळे फूल जाल्ले आसा मागीर ह्यो शर्मा म्हणटा जाल्यार आनी उलोवन आनी कितें हांवें करूना कसली डिमांड तुमका डिमांड जर खबर ना न्ही लेट मी रीड आउट द डिमांड्स आणि हांवूय रीड आउट करता आमी कितें कितें दिलां हांव घेवन आयला उलोवपाची कोण तिका आपय पयलीं म्हणजे हांवें तुमकां उलोवपाक खंय आपयली 4अंक हांव सेक्रेटरिएटान आशिल्लो 4अंक सुमार तुमकां सेक्रेटरिएटान उलोवंक आपयली तुमी येवं ना उलोवपाक तो कोण हांगासर पुलीस तेका काड सायडीक तेका अरेस्ट कर कोण तो तेका अरेस्ट कर अरेस्ट कर तो हांगा कित्याक काड रे तेका लय तेका
तो कोणते तुमचो रिपोर्टर फोटो मेळना एक म्हणजे हांवें चारांक तुमकां आपयल्ली उलोवपा खातीर सेक्रेटरेटान तुमी कोणूच उलोवपाक येवंक ना. पयल्यान पयलीं कळपा खातीर सांगता म्हाका तुमची स्ट्रायकाची नोटीस किंवा कितें ही कसलीच म्हाका मेळूंक ना. हांवें आत्तां डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्डाक जेन्ना वदळ चारांक तुमच्या तुजी थंय आपयल्ली तेणी म्हाका सांगलें किंवा म्हाका तरी पर्सनली तुमी जेन्ना बंगल्याच्या फुडल्यान येवन बसल्या कसलीच नोटीस म्हाका तुमी दिवंक ना. म्हाज्या ऑफिसा कडेन कसलीच नोटीस एंट्री केल्ली ना. आतां पर्यंत हांवें व्हेरीफाय केलें तेन्ना तुमी नोटीस दिनासतर स्ट्रायकार गेल्या अशें म्हाका दिसता. ते हांवें व्हेरीफाय केल्या उपरांत तुमची डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्डाकूच तुमी तुमची नोटीस दिल्ली आसा. डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्डान म्हाज्या पर्यंत ती धाडूंक ना. ती तिज्याच फायलीक आसा. तिजें म्हणणें आसा त्या प्रमाणे हांव तुमकां फक्त कितें आसा तें हांव फक्त तुमकां सांगता. ओके. एक्चुली 2019तल्यान हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत 2 फावटी तुमकां इन्क्रिमेंट दिल्लो आसा. म्हणजे 2019 एकदां आनी आतां 2021 एकदां. तुमची सॅलरी जी 7,300 रुपया आसली ती ऑलरेडी 10,000 रुपया जाल्ली आसा. एवरी इयर हितूर जो इन्क्रिमेंट तुमच्या हॉनरेरियमान मेळपाक जाय तो इन्क्रिमेंट तुमकां एवरी इयर मेळटा. दुसरी गजाल आयक म्हाका हांव परत एकदां सांगता डिस्कशन जर कितें करपाक जाय आसत न्ही जाल्यार डिस्कशन खंय तरी बसून 4 जाणां वांगडा 8 जाणां वांगडा 10 जाणां वांगडा 12 जाणां वांगडा जावं अशें त्या खातीर तुमी हांव इन जनरल कितें आसा पळय न्ही हें सांगता. सरकाराची तयारी उलोवन विशय सोडोवपाचे तयार आसा. म्हाका खंयसरूच तुमचेर अन्याय जाल्लो नाका आनी म्हाका दिसता तुमचेर अन्याय जाला हें म्हाकाय खबर ना. म्हाका जर कळयलें जाल्यार हांव पयलीं कारण म्हाका मुख्यमंत्री म्हणून कळ्ळां पळय न्हू तेन्ना हांवें 2 फावटी इन्क्रिमेंट केला. 2019 एकदां केला 2021 एकदां केला. तुमचो आयक तें तुमी तुमच्या डायरेक्टरा कडेन विचारूंक जाय. हांवें केलां ऑफिशियली तें तुमकां सांगलां हांवें. ओके. दुसरी गजाल तुमची जी इवन दो तुमकां रिटायर्ड बेनिफीट जो मेळपाक जाय आसलो पयलीं फक्त 1.5 लाख रुपया मेळटाले. ते 1.5 लाख आनी 3 लाख मेळटाले ते आतां 3 लाख आनी 5 लाख केले. दुसरी तुमची रिटायरमेंट एज बेनिफीट तुमी मागलेली तोय बी ऑलरेडी आमी वाडयल्लो आसा. तुमी 60 वर्सां वयल्यान 62 रुपया मागलेलो तोय ऑलरेडी जो आसा हो फायलीचेर वाडून फायनान्साक गेल्ले आसा. आतां तुमचें ऑनरेरियम हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो सर्क्युलर आसा ताज्याच प्रमाणे तुमची स्कीम आसा आनी त्या स्किमी प्रमाणे हांवें आतां पर्यंत व्हेरीफाय केलें जाल्यार सगळ्यांत हायेस्ट ऑनरेरियम हो गोंयान दिता. गोंयाच्या भायर खंयच्याच इतक्या मोठ्या पद्दतीन ऑनरेरियम दिना. पण हेज्या भायरूय बी तुमची जर कितें तरी डिमांड आसा जाल्यार तुमी केन्ना तरी 4 जाणां म्हाज्या कडेन उलोवपाक येवंक जाय आसली. तुमी केन्नाच म्हाज्या कडेन 4 जाणां न्हू कोणूच उलोवपाक येवंक ना. तुमी कोणा कडेन उलयल्या आनी तुमी कित्याक स्ट्रायकार गेले हें तुमकां खबर आसा. म्हाज्या कडेन जर तुमी उलोवंक येयल्ली जाल्यार तुमचे विशय सुट्टले आसले. तुमचे जे ऑफिशियली युनियन आसा तेंच्या कडेन जितके म्हाजे डिमांड घातलेले तितके डिमांड हांव मुख्यमंत्री म्हणून तितके डिमांड तुमचे सगळे सॉल्व केले. तुमचे एसोसिएशन म्हाका येवन थँक्यू म्हणूनय गेलें म्हाका धन्यवाद म्हणूनय गेलें. उरलेले फक्त 1-2 डिमांड ते तेंच्यांनी सॉल्व कर म्हणून सांगलें आनी ते उरलेले 2 डिमांड जे आसा तेंच्या हांवें कन्सिडर केल्या हें तांकां दाखयल्या सुद्दां. त्या खातीर म्हाजी तुमकां परत रिक्वेस्ट आसा तुमी सगळ्यो जाणां म्हाका म्हाज्या भयणी समान आसा. हांव परत एकदां सांगता आयक हांवें कोणाकूच सांगूंक ना. म्हाजें आयक परत एकदां सांगता हांव तुमकां परत एकदां सांगता आनी तुमकां म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. खरें म्हणजे तुमी तेंच सांगता हांव. तुमी 4 जाणां येवन जर म्हाका पयलीं सांगलेलें तुमकां हांगा इतक्या लोकांक येवपाची गरज नासली. तुमी 4च जाणां येवन 2 जाणां येवन म्हाका सांगपाची आसली. म्हाका सकाळीं थंयसर मेळपा खातीर हजारांनी लोक येता. तुमच्यांतली 2 जाणां येवन म्हाका एक एप्लिकेशन दिवंक जाय आसलें दोतोर कितें CM हें कितें जालां काय म्हणून हांव विशय पळयतलो आसलो. म्हाका तुमी केन्नाच एप्लिकेशन दिवंक ना कोणीच दिवंक ना. म्हाका कोणी तें सांगचें तुमच्या भितरल्या पैकी तुमकां जर कोण सांगता आसत जाल्यार तुमकां तो मिसगायड करता कोणी तो. आयज पर्यंत तुमच्या डायरेक्टर न्ही तुमच्या डायरेक्टरान सुद्दां म्हाका हाडून दिवंक ना. हांव तुज्या उजिरूय जाय जाल्यार सांगता आयज तेणी म्हाका दाखयला. त्या खातीर म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा
तुमचे विशय जर सुटावे जावपाक जाय आसत जाल्यार अशें रस्त्यार बसून विशय सुटावो जायना, तो डिस्कशनांतल्यान विशय सुटावो जाता. म्हणजे तुमकां हांवें त्या खातीर तुमी जेन्ना म्हाका कळ्ळें की तुमी बंगल्या वाटेंतल्यान येता, हांव सेक्रेटरेटान आसलो, हांवें तुमकां सांगून धाडलें की तुमी पयलीं 4 जाणां ना म्हणपाले, मागीर 10 जाणां. हांवें सांगलें की 10 जाणां येया म्हणून. तुमी कित्याक येवंक ना आनी आतां रात पर्यंत कित्याक रावले हें म्हाका कळोंक ना. त्याती तुमी अजूनय सांगता की हो विशय सोडोवपा खातीर तुमच्यांतली 10 जाणां असो रस्त्यार रावन विशय सुटूं शकना. तुम्ही 10 जाणां जर कोण येयली, तुमचो डिमांड तरी कितें आहा तो घेवन येयली जाल्यार सुट्टले. म्हाजे कडेन आयजूय बी आतां डायरेक्टरची फायल सुद्दां ते म्हाका तेणी अजूनय दिवंक ना. हांवें फक्त आमी जो कंप्लीट केला तो सर्क्युलर म्हाज्या हातान आसा. आमी तुमचो ऑनरेरियम वाडयला तो सर्क्युलर म्हाज्या हातान आसा, तो ऑलरेडी वाडयला. तो तुमकां हांगासर बसल्या म्हणून न्ही, ती सायन नोव्हेंबरान जाल्या. 27 नोव्हेंबरान फायनान्शियल एप्रुवल मेळ्ळा. हांव डेट सुद्दां जाय जाल्यार तुमी वचून फायलीर पळोवंक शकता. त्या खातीर तुमकां हेजेर कितें डिस्कशन करूंक जाय आसत, आतां करूंक जाय आसत 4 जाणां येया, फाल्यां करूंक जाय आसत फाल्यां 10 जाणां येया. म्हाका दिसता तुमी सगळीं जाणां घरा वयची, अननेसेसरी बेश्टे अशा पद्दतीन त्रास करून घेवचे न्ही. बाकीचे उलोवपाक जाय जाल्यार फाल्यां आमच्यान उलोवं येता, विशय सोडोवया. आनी विशय सोडोवपाची सरकाराची तयारी आहा. अशें कोणीच सरकार आयज पर्यंत एकट्याय मनशाक आमी रस्त्यार हाडूंक ना. आनी म्हाका दिसता तुमकां कोणी तरी मिसगायड केल्या. हांवें तरी कोणाकूच रस्त्यार हाडूंक ना. तुमकां मिसगायड केल्या कोणी तरी. कोण तरी म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान इन्स्टिगेट करता अशें दिसता म्हाका. त्या खातीर म्हाजे विशय सोडोवपाची तयारी आहा. तुमी म्हाजे कडेन येयली, म्हाका एकूच मनीस सांगा, कोण तुमच्यांतली बाई म्हाजे कडेन येयली ती सांगा म्हाका. सर आम्ही तुमच्याकडे पावना, आम्ही अपॉइंटमेंट मागिल्लो. दिगो, हांव सांगता म्हाजे कडेन अपॉइंटमेंट तूं आयज अशें येयला पळय न्ही, सकाळच्या हांगा बंगल्यार येता त्या मनशाक सुद्दां हांव मेळटा. तूं अपॉइंटमेंट कित्याक मागपाक? सकाळीं म्हाज्या घराडे डेली 1000 लोक येता. तूं जरी बंगल्यार येयल्यान सकाळीं म्हाका सांगलें सर हे कितें हांवें जर धांवणून घेतला जाल्यार तुवें म्हणूंक फाव म्हाका. कोण मेळ्ळा? कितले लोक जनरल पब्लीक मेळटा मुगो म्हाका? तुमी कोणीच मागोवंक ना. एकट्यानूय म्हाका कोणी तें सांगचें. तुमच्यांतले एकटे बाईन सांगचें म्हाका. जाल्यार हांव म्हणटा की बाबा हय मुख्यमंत्र्याचें चुकलां म्हणून. मुख्यमंत्र्यान तुमचें निवेदन दिलें आनी तो तुमचें आतां वॉटेवर जाता थिंग. तुमचें आनी डिपार्टमेंटाचें कितें जालां तें म्हाका खबर ना. तुमी आतां अक्षरशा तुमी जे आसा निदान एक निवेदन म्हाका दिवपाचें पयलीं. तें कित्याक दिवंक ना तर तुमी? कोणी त्रास केले तुमकां हे? एकूच निवेदन दिवपाचें. हांव तुमच्या कडेन डिस्कशन करतलो आहलो, उलयतलो आहलो, विशय सुटावो जातलो आहलो. इतक्या लोकांक आतां कित्याक गो त्रास? काणकोणच्यान पेडण्यां कितलीं जाणां आसा तीं? बेश्टी कित्याक म्हणून येता? हां, 12 तालुक्यांतल्या कित्याक म्हणून त्रास हे बेश्टे आतां? कोणी केले त्रास हे? हां, 7 दीस जाले. म्हाका एक दीस येवन एकटीच मेळची आसली कोण तरी. निगो बट हांव भायर देंवताना तरी म्हाका सांगपाचें तुवें. हांव मेळपाची ट्राय केली, म्हाका कोणी सांगलें परवरी फोन कर आनी अपॉइंटमेंट घे म्हणून. हांव तुका पळय, म्हाका जनरल पब्लीक जो आहा पळय दिसाक कंप्लिटली जनरल पब्लीक मेळटा रुटीनली. तुमी तर अंगणवाडी बाई मुगो. आमी अपॉइंटमेंट घेवन येवपाक शकताली. तुम्ही सिंपल एप्लिकेशन जरी म्हाका हाडून तुका सांगलें जनरल पब्लीक मेळटा म्हाका. दिसाक 1000 पब्लीक मेळटा. हांगा ना जाल्यार सगळें मेळटा. आम्ही ऑफिशियली आमच्याकडे डिमांड घेऊन गेली. म्हाका तुका सांगलें हांवें पळय, म्हाका तुमचो ऑफिशियली कागद अजूनय बी दिवंक ना कोणीच. अजूनय दिवंक ना. आतां तुमचो तुमकां आयक म्हाजें म्हणणें डायरेक्टर आयकना. तुमी मुख्यमंत्र्याच्या दारार आतां येवन बसली काय ना? तशी पयलीं येवपाची न्ही. एक एप्लिकेशन घेवन येवपाची न्हू जाल्यार सांग म्हाका तूं कोणाचें चुकलें आतां? निगो म्हणजे चुकलें कोणाचें? आतां तूं जशें आतां जें आसा पळय निगो, तूं जर पयलीं आयलें हांवें ना म्हटलेलें म्हाजें म्हणणें पळय असो विशय जावपाक शकना. म्हाजें म्हणणें तुमच्यांतली 4 जाणां येया, उलोवपाक ना जाल्यार फाल्यां सकाळीं येया, विशय सोडयता. येया 4 जाणां कोण ती उलोवया. चला तुमच्यांतली 4 जाणां येया. आम्ही हांगा सगळ्याच्या समक्ष येवपाक सोदता. म्हाका खबर ना. हांव तुमकां परत एक सांगता. तुमकां म्हाका लागता गव्हर्मेंट सर्वंट आनी हांव म्हाका तेज्या पलीकडे कोणूच लागना. वॉटेवर द थिंग्स आय डोंट नो. तुमी उलोवपाक येया, हांव उलोवपाक डिस्कशनाक तयार आसा. ओके चला तुमी त्यातली उठा आनी डिस्कशन चला.